রাউতালা মাছও ফুলে গেল। तुमका सगळ्यांक परत एकदा नमस्कार। आता एक मोठे भाषण केला हवे आणि सर बिझी असलेले आपल्या इतक्या बिझी शेड्यूलान तुम्ही सर टाइम काढल्यात आणि हांगा हाडल्यात आणि माझो हो डे इतलो स्पेशल गेलो। रिअली रिअली थँक्यू। तुमच्या हांगा पाय लागले न्हू, इतलो मोटिवेशन मेळटा न्हू, तुमका कळून येवचे ना सर, बट भावना माझी पावतली तुमच्याकडे की काम करपाक जाय आणि फुडें वचपाक जाय जाल्यार सगळे लोक जाय पडटात आणि तुमचो हात आपल्याचेर आसा हे दाखोवन दिवपाची गरज असता। आणि तुम्ही हांगा येतात आणि लोकांक इतलो इम्पॉर्टन्स दितात न्हू। फर्स्ट टाइम इलेक्शन जाल्ले तेन्नाय सर स्वता आपूण हांगा येतले आणि आयज सुद्दां आपल्या उतरा प्रमाणे हांगा पावल्यात आणि आपल्या वांगडा केन्नाच कितें अन्याय जावचो ना आपल्याचेर हेची काळजी न्हू तुमच्या सर कोणारच पळोवन म्हाका अशें दिसता। माझ्या वांगडा केन्नाच कितें वायट जावपाचें ना, जाले जाल्यार हांव एक उलो सुद्दां घातल्यार तुमी म्हाका पावतलेत सर। आयज येयल्यात हांगा म्हणून म्हाका इतले बरें दिसले, म्हाजें मन भरून आयिल्लें आसा। तुमचो फोकस जसो डिपेंड तुमच्या कडल्यानच शिकलें आनी तुमकां पळोवन पळोवनच फुडें वयता, नो डावट माय फादर इन लॉ ऑलवेज गायड्स मी, बट तुमकां पळोवन रोल मॉडल आसतात न्हू पॉलिटिक्सान, जाल्यार फर्स्ट टायम कोण तरी मंत्री पळयलो आनी तो कसो आसता तेचे स्वभाव पळोवन आपल्याक कितलें बरें दिसता। सर तुम्ही खंयच्यानय हांव कॉर्नरानय फाटल्यान खंय तरी उबे आसतात म्हणून आपले हात दाखयता आनी तेच म्हाका इतले बरे दिसता। अशेंच तुम्ही म्हज्या फाटल्यान रावतले सर आनी तुमचो कसो फोकस आसा एक डेव्हलपमेंटाचेर एक फोकस आसा न्हू, हांव सुद्दां तो ट्राय करतले का तो म्हाज्या वांगडा जावपाक जाय म्हणून तुमच्या त्या एमा वांगडा हांव सुद्दां जॉयंट जावन फुडें वचपाची फूल ट्राय करतले। तशेंच यंग मायंड म्हणीत आसतात न्हू तुमी, रिअली हांगा पावपाक इतले इजी नसता, बट तुमी एक यंगस्टर्सांक इतलो बरो चान्स दितात। यंग म्हटले का खंय तरी होलंग जाता, बट नो तुमकां आमचेर इतलो कॉन्फिडन्स आसा तेच पळोवन आपल्याचेर स्वताचेर इतलो कॉन्फिडन्स येता का खंय तरी चुकले जाल्यार हात धरपाक आसा कोण तरी आनी सदांच म्हज्या फाटल्यान रावतले सर। हांव म्हाज्या पंच मेंबरांक म्हाज्या फूल पंचायतीक वांगडा घेवन चलपाक फूल ट्राय करतले आणि सर म्हाका खबर आहे तुमच्या कडे मागपाची गरज ना तरी मागता, हांव तुमचो सपोर्ट सदांच माझ्या वांगडा असोच रोवपाचो अशी हांव आशा करता। आणि रिअली थँक्यू फॉर कमिंग तुम्ही आणि तुमच्या वांगडा दोन तीन मेंबर्स जे हांव परत परत फेस पळत रोवता ते सुद्धा आयले। आय एम रिअली रिअली थँक्यू टू ऑल अँड थँक्यू फॉर मेकिंग माय डे अ व्हेरी स्पेशल डे। आज तुमचे समर्थक आणि तुमचीच पंचायत हा सरपंच झाला पुरस्कार। आयज पेडण्यान हांव जेन्ना पंचायत इलेक्शन जाल्लें तेन्ना हांव सदांच लोकांक इतलेंच आव्हान केल्लें कितें जे पळय आदले मेंबर आहात तितल्यान तुमी स्वता चूज करून काडपाचे आनी जे पळय हुकुमशाय आसली पयली ती हुकुमशाय आमी तोडटलो जाल्यार आमकां न्यू फेस हाडूंक जाय आनी यंगस्टर्स हाडूंक जाय म्हणून म्हाजें सदांच पयलीं लोकांक इतलेंच हें आसलें कितें। तशेंच आयज सगळ्या लोकांनी तरांनी विचार करून आयज सगळे बरे यंगस्टर्स आनी बरे आदले पळय कोण आहा तेंच्यांनी कामां करूंक ना ते आयज हांगासर सगळे जाण आयज न्यू येयल्ले आसा सगळे फेस, ताका लागून ते कामूय करूंक उमेद दिसता आनी जितले यंगस्टर्स आनी जितले बरे बरे आमचे मेंबर्स ज्यांच्यांनी आमच्या लोकांनी तांकां चूज करून काडलेले आहा ते खूब बरें दिसता। कित्याक आतां ना म्हटल्यार आतां 2 वर्सां जाय दितली आनी 2 वर्सां जाय दितले म्हटल्यार आयज आख्खे 12 पंचायतीन एक मुन्सिपाल्टी म्हाज्या बीजेपीच्या हेतून आसा आनी आमी अशेंच चलयतले। कित्याक आयज तो वर्ष आतां आयज हेच्या पयलीं 1 वर्स जावन गेलें, आतां दुसरो मेंबर आतां हांगासर आयज सरपंच जाल्ले आसा आनी तेणी अशेंच आपलें काम करून हांवें तेजें कामूय पळयलां, तें काम बरें करता, धाडाडीन काम करता आनी तेका फाटल्यान तेजे फॅमिलीचोय सपोर्ट आहा। कित्याक तेज्या फॅमिलीन मेंबर जाल्ले ZP जाल्ले अशेंच तेंकां सपोर्ट आसचो आनी म्हाजो सपोर्ट तेंकां सदांच आसतलो आनी अशेंच तेणी गांवां गांवांनी काम करचें सगळ्या मेंबरांनी तशें सरपंचांनी तशें मुन्सिपाल्टी अशेंच काम करचें, म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसतलो। डिवलप करतलो जाल्यार तेंच्यांनी स्वता आपूण मेहनत करूंक जाय आनी लोकां पासून तेंच्यांनी पावोंक जाय। आपल्या गांवाचो विकास जातलो जाल्यार मेंबरान आपल्यान फुडें सरोन आपल्या गांवचो विकास करचो, कित्याक तेंच्यांनी फुडलो विचार करचो, गांवान विकास जालो जाल्यार फुडल्या फावटी तांकां तो मेंबर परत हाडूंक शकता, ताका लागून असो विचार करून तेंच्यांनी फुडली आपली वाटचाल चलोवची। थँक्यू।